इल्लो पुदिना घालपा जाय रे पुदिना आसा मरे आतलो हे आसा मोहितोच जालो तो पुदिना घेता जिंजर तुझो व्हिडिओ व्हायरल ना मरे तो तुझा एवरी कॉर्नराक तुझो व्हिडिओ पावतलो सारकें कर तूं म्हणून स्टायलिश कर कितें हाजे पुदिना पुदिना मिंट फुल पावर आणि जिंजर घातले न्ही जिंजर घातले आणि सोडा बी सामको फ्रेश सामको आय एम यू नो आय एम एक्साइटेड कारवार स्पेशल लिंबू सोडा रोहित यू मिस्ड नाव कितें नाव वेंकट वेंकट पॉवरफुल दिसता वा थँक्यू व्हेरी मच